देवाचें काम मरे कितें देव जालें पोलीस वाले आयज एक 8-9 वर्सांनी आमचे तळ्यार म्हणटा तो पोंड जे गणपती विसर्जन पोंड डिसिल्डिंग जाता तशेंच आमदारान तितून फुडाकार घेवन सर कालुसान हे आमकां सपोर्ट केल्लो आसा तशेंच हांव म्हाजो फर्स्ट टर्म जाल्लो तेन्ना हांवें हे डिसिल्डिंग केल्लें कमीत कमी 8-9 वर्सां पयलीं तो म्हजो थर्ड टर्म आनी लोकांचे आयज जशें एक गणपती विसर्जन जावपाक लोकांक एक जे आमकां इनकन्विनियंट जातालें गणपती विसर्जन करताना खुबशे पोचे लागताले माती येताले आयज ती डिसिल्डिंग जाता आनी तशेंच आमचे फुडाकार घेवन आमचे तशेंच आमच्या गांवच्या लोकांनी जे पंचायत आमची नॅशनल पंचायत ऑलरेडी 6 म्हयने पयलीं सबमिशन केल्लें जो आमचे लेटर जो अर्दना पंचायत इन्स्पेक्शन जावचें आनी वेरी शॉर्ट टायम इन्स्पेक्शन जालें आनी आतां ऑलरेडी डिसिल्डिंग चालू आसा तशेंच आमच्या वांगडा आसा आमचो चंद्रकांत साळगांवकर सागर केरकर आनी तशेंच चंद्रकांताचो सदांच हांगासर एक आमकां एक खूब सपोर्ट आसता एवरी टायम जेन्ना आमचे गणपती विसर्जन म्हूण नाल्यार कसलें फंक्शन जाय आसता जाल्यार तो एक फुडाकार घेवन तो स्वता फुडें आसता आनी आमकां एक तो आसतना आमकां एक खूब बरें भोगता आनी बरें एक आवडटा तेजें कार्य हें पळय तशेंच हें जें डिसिल्डिंग आतां एक 8 ते 9 वर्सां जाता सो हें डिसिल्डिंग आमी एक तात्पुरती तरी केलें चवथी पयलीं जाल्यार आफ्टर गणेश हें सगळें फूल कंप्लीट करून घेतलें आनी तशेंच अदर सायडूय आसा ते आमी हितून डिसिल्डिंग करून घेतलें WRD थ्रू तशेंच हितून जो सपोर्ट आनी आमचो गांव भाव म्हणटा तो अविनाशान हे स्वताहून रातचे 2-3 अडेच पर्यंत मिशीन हांगा पावयलें आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तशेंच आमचो अखिलेश हेंकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या सपोर्टान तेंच्या सहकार्यान हांगा पर्यंत मशीन पावल्लें आसा मशीन पावला म्हणजे आयज खंय तरी आमचे डिसिल्डिंग आमच्या गांवचे नाचणी जाता तशेंच हांगासर कमीत कमी एक 100 वयर गणपती आमचे जयदेवाडा नॅशनलासून येता आनी हांव मागता सगळ्यांनी हे कार्याक एक सरळ सपोर्ट केल्लो आसा सगळें हांव म्हाजे मिडियाच्या माध्यमान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा